सोप्यार बसून किदे तू पळयता काष्टी मारून माझो ना तू हो पळ गंज कटर घंटो वाजयता हे अरे सोप्या वयले आजे तू किदे पळयता अरे नातवा शिकवा पळयता अरे सोप्या वयले आजे तू किदे पळयता अरे नातवा शिकवा पळयता अरे वाजय रे वाजय गड्या ढोल वाजय शिंग्याच्या वाडार बाप्पान सांगला 1 मिनिट उलय सर्वेश सांगता 2 मिनिटां उलय टोटल 3 मिनिटां सगळ्यान पयली समस्त हांगासर जमलेल्यांक होळयेची शुभेच्छा. नाशनला गांवान रवळ गाडी देवाच्या प्रांगणान ही जी होळी पेट्टा आणि ही होळी पेटोवन जाले उपरांत हितून ह्या होमखणांसून सगळे भक्त जे होमखणांसून वचपाक लागता म्हाका दिसता बार्देज जातली असो हो जो उत्सव हो आमच्या नाशनोळान फूल बार्देज जातलो हो पयलो उत्सव म्हणूं येता. कारण होळयेच्या दिसा आयच्या दिसा होळयो सगळे कडेन सगळ्या गांवांनी वाड्या वाड्यांनी गोंयभरच्या वाठारांत होळयेचो उत्सव जाता. पूण हे तरेचो होमखणांसून वचपाचो हो उत्सव आमी नाशनोळा गांवांत ल्हानपणा वरसून पळयत येयल्ले आहा. आमच्या पुर्वजांनी हो चालू केल्लो. आयज आयची जी पिढी आहा हो फुडें व्हरता. होळयेचें म्हत्व म्हाका दिसता हांगासर आसलेल्यांक सगळ्यांक खबर आसतलें. तरी आसतना एक थोडक्यान सांगपाचें जरी जालें हो उत्सव जो आहा ही जी आमी होळी मनयता आनी येणाऱ्या काळान रंगपंचमी आसतली हे सगळे जे दीस आहा खास करून आमी जो मनयता हो श्री हरी विष्णू जेका आमी पालनहार म्हणटा ह्या विष्णूचो सगळ्याहून व्हडलो भक्त जो भक्त प्रल्हाद आसलो हेच्या नांवान आयचो दीस आमी मनयता. तुमकां मायथॉलॉजी खबर आसतली सगळे धार्मीक शिक्षण जाणात सगळ्यांक खबर आहा. आयच्या दिसा जेन्ना भक्त प्रल्हादचो बापूय भक्त प्रल्हाद विष्णूची भक्ती करता म्हणून हिरण्यकश्यप जो असलो हाणें भक्त प्रल्हादाक वेगळे वेगळे तरेन मारपाचो प्रयत्न केलो. बापायन चेड्याक मारपाचो प्रयत्न केलो कारण हिरण्यकश्यप जो असलो हो स्वताक देव समजतालो विष्णूक मानपाक तयार नासलो. पण जेन्ना अथक प्रयत्न करून तो आपल्या स्वताच्या चेड्याक जेन्ना मारूंक शकलो ना कारण प्रत्येक फावटी तेजें रक्षण विष्णू करतालो तेन्ना होलिका जी आसली जिका आमी होळी म्हणटा हिरण्यकश्यपाची जी भयण असली होलिका आणि भक्त प्रल्हादाच्या आतें हाणेन सांगले तेका एक वर असलो देवान दिल्लो की कितल्याय उज्यान जरी ती बसली जाल्यार ती स्वता जळोंक शकना. तिणी हिरण्यकश्यपाक सांगले तुझे टेन्शन आपूण पयस करता तुझ्या चेड्याक घेवन उज्यान आपूण बसता. आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जेन्ना ती उज्यान बसली तेन्ना विष्णूचे कृपेन होळिकेचो नाश जालो म्हणजे वाईट करता तेजो नाश जालो. केदोय व्हडलो जर पावरफुल तुजे कडेन वरदान आसलो जाल्यार तेजो उपयोग दुरुपयोग जेन्ना करतले तेजो नाश जातलो. त्या सगळ्या होमखणान होलिका जळोन खाक जाली आणि भक्त प्रल्हाद वाटावलो. आणि तेच मेरेनसून ही जी होळी घालप आसता ही आमच्या धर्माची एक परंपरा जावन गेली. हांव ह्या आयच्या होळयेच्या शुभ दिसाची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं भाई. शुभेच्छा. हांव गोविंद कुंडले गोवेकर नाचनाला पंच मेंबर
गोडमा पुजा करता त्या निमित्तान थंयसर आमी होळयेक पयली उदो घालतात मागीर तेन्ना हांगासर आमी तशें काटी कोण कोण स्पॉन्सर करता कोण डोनेट करता अशें करून हांगा जी काटी आसता ती हांगासर होळी घालता आमी आनी ते निमित्तान एक 9:30च्या निमित्तान तितून उदो घालप जाता धन जाता तेन्ना त्या निमित्तान गांवचे हिंदूय हे भारतीय म्हाका दिसता पयली आसतली होळी जी हांगासर ट्रेडिशनल म्हटली जाता सो ट्रेडिशनल म्हटल्या तशेंच जेन्ना लोक गांव गांवच्यान येता आनी ते उज्याचो धांवता जी जी पिढी आसा ते वायडा ते वयचे सो अशें करून ते ही आमी होळी घेता तशेंच 7व्या दिसा गांवांचो गुलाल आसता तेन्ना आमी रंगमंचनी म्हणटा ते आमी सगळ्या गांवांनी घराघरांत वयता आनी रोमटां मेळोन घेवन येता तेन्ना सगळ्यांचे घरा कडसून जें कितें कॉन्ट्रिब्युशन करता ते आमच्या देवस्थानाक आर्थिक मदत जाता आनी ते निमित्तान आतां जी होळी जाता ते निमित्तान सगळ्यांनी बरी हेचो फायदो घेवचो आनी हे जे आपले स्वता जे खंयतरी वायट पिढा आसा ते उज्यान वयतली ते निमित्तान तितून बरे भशेन ती जावची कित्याक आमी नॉर्मली जे आहा पळय शेवटेचो एंट्री आसता तशीच ती एंट्री करून भितर येता आनी अशें करून केन्ना केन्ना चुकोन येता फाटसून तशें जावचें न्हू आनी अशेंच करून ही ट्रेडिशनल होळयेक अशें बरे व्हडले निमित्तान जे सगळे तुमी हांगासर येयल्ले आसा आनी अशेंच फुडें करून अशें येवपाचें होळी आमची आनी बरे भशेन जावची कितें बाय आयज आमी पळयलां की नाशनला ह्या गांवान आयज होळी बऱ्या तरेन मनयली वयता सगळो गांवचो लोक आसा होळी ही परंपरा केन्नाच्यान तुमच्या नाशनला ह्या गांवान चालू केली हेच्या बद्दल थोडी म्हायती दिया. खबर ना आमी भुरगे आसले ना म्हणून ही जाणट्या म्हणजे तेन्नाच्यान आमी भुरगे नाचताले होळये कडेन आतां नाचत आमी व्हडले केन्ना जाले तेच कळोंक ना आमकां तशें आसतना आयच्या दिसा हांव ह्या देवस्थानाचो चॅरमॅन आसा म्हणजे प्रेजिडंट आमचो सतीश भाई आसा आनी हे दिसान आमी मातशें नेय कशें कितें तरी होळयेक फुडें एक शंभू म्हणटा तो एक आडपयच्यान ताका आमी हांगा मुद्दाम आपयल्लो आसा आनी एक स्टेज प्लॅटफॉर्म करून सगळे भुरगे आयज आमकां शिव प्रतिश्ठान हे संस्थेनूय बरो एक मदत कशी केल्ली आसा ढोल ताशा पथक तो तेंचो आनी इतिहास जर जाय न्हू जाल्यार आमचो आदलो अध्यक्ष श्री योगानंद नाईक हो तुमकां इतिहास दितलो श्री योगानंद नाईक. भाई आमी पळयलां की नाशनला ह्या गांवान बऱ्या तरेन होळी मनयली वयता सगळो गांवचो लोक एक जाता होळी जळयली वयता हेच्या बद्दल थोडीशी म्हायती दी आमकां. म्हायती म्हणजे कशें आहा की पयलीं सगळ्यात पयलीं 1991 आमची स्थापना जाली तेच्या पयलीं पासून होळी आसली ह्या सायडीक म्हणटाले मागीर आमी मंडप बांदलो म्हणून आतां एवढ्या काडली पयलीं आमी होळी जातले आमचें एक फाटल्यान बोतेल म्हणून आहा पळय थंयसून तेच्या हितूनसून ती होळी काडून भुरगे आमचे सगळे ती व्हरून तळ्यार व्हरतात तळ्यार वचून मागीर सरळ अशी येवप आनी आमच्या हे देवस्थान आहा तेका 5 प्रदक्षिणां घालून परत आमी ही होळी हांगासर उबी करतात विधिवत सारकी पुजा बिजा करून सगळें करून आनी मागीर ही होमखणाक आमी उजो घालता उजो घालना फुडें मागीर तेचे पिंगळे सारके सायडीक तितून सगळे लोक सगळ्या धर्माचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कोण आसा ते सगळे त्या धर्माचे हिंदून वयता पण कोणाक कसली इजा बिजा तसलें आज पर्यंत कांय जाल्लें ना ते खूब पयलींचें देवस्थान आहा आमचें मेन देवस्थान म्हणजे हांगा आसा फाटल्यान आहा तें मागीर आमी भुरग्यांनी आनी आमचे जाणटे आसा विष्णू आसा तेणी म्हाका फुडाकार घेतलो बाकीच्या सगळ्यांनी हेंचो चुलतो आसलो तेंच्यांनी चड पयलीं हांगासर फुडाकार घेतले आमी तरी नवे भुरगे मागीर आमी बरो प्रोग्रेस करून बरी उदरगत करून हे सगळें उबें केलें. कितली वर्सां जाली ही परंपरा चालू आसा? पयलीं पासून आहा पयलीं आमी सादारणशी म्हाका आयडिया म्हणजे आमची परंपरा पळय जी आसा न्हू ती सादारण कोणाकूच खबर ना पोर्तुगीज टायमा वयले आमच्या आसा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट तेजी स्टडी करून गेल्ली आसा इतले आदले आसा पळय ते म्हाका दिसता बार्देजान पोर्तुगीजांचो हमला जाल्लो तेन्ना आमचे देवळां उद्ध्वस्त जाल्ली तेन्नाची आतां कोणी येवन हांव जर कितें उलयता तेंच्यांनी येवन अवश्य पळोवचें भरपूरशे लोक भुरगे आर्कोलॉजी स्टडी करतात येवन वयतात हांगा पळयतात हे कितें तरी आसा हांगा खूब भरपूरशे आमचे देवूळ हांव भुरगेपणान ते नाचले थंय तेंच्यांनी येवन कोणून आमकां दाखयलें हांगा आसा म्हणून देवूळ आसा म्हणून. देवूळ आसा पयलीं हांव भुरगेपणान आमी येताले आमची धाकटीशी घुमटी आसली हांगा मागीर मदींच तेंच्यांनी येवन म्हणलें आनी हांगासर आमकां खरेंच एक खांबे गावले तेची बुन्याद गावली आनी ते आमचें देवूळ तेंच्यांनी उद्ध्वस्त केल्लें तेन्ना आमी गांवांनी हें आमच्या देवाचें नांवच आमी दवरलें सर्वगाडी ग्रामस्थ देवस्थान म्हणजे पुर्तुगेजाच्या टायमार हांगासर देवूळ देवूळ आसले आमच्या गांवांत एक सुद्दां असो मनीस ना की सो त्या टायमार तेंच्यांनी ते मोडलेले. आमचो एक हे आसा की हो उत्सव होळी उत्सव पळय आसा तो आदलो वर्धापन दिन हे होळी आनी
तेन्ना तो कोणाकूच खबर ना. म्हणजे देवळाचें अस्तित्व अजून आसा हांगासर? आसा तुमी मातशें ते मातशें दाखयता आमकां? हांगा जाता. आमी एक दोन आमी फाटसून हांगासर पयलीं तरंगा बिरंगा जाताली अशें म्हणून आमी जेन्ना आर्किओलॉजिकल पळयला पळय तेन्ना कुंडिलांनी ताचो रेकॉर्ड आसा तेन्ना तरंगा जाताली जात्रा जाताली पण ते आमचे धालो जाताल्यो धालो जाताले धालो जाताल्यो तें सुद्दां आमकां खबर आहा आतां हे खांब्याचे मागीर आमी मातशें रेनोवेट केलें काय दिसपाक जाय म्हणून सारकें हांगासर बेर बी सगळी आयकून हे आसा उरलेले तर मागीर ते आमी हांगासर एक कामाचो आनी पयस आसलो तो मागीर हाडलो आमी हांगा अच्छा. 1991 मागीर आमी ती स्थापना केली हांगा रवळ गाडी देवस्थान हें आमकां पयलीं खूब जाग्यार प्रसाद बिसाद घेतले खूब पयलीं प्रसादाक आमी खूब जाग्यार भोंवले तेन्ना कळ्ळें हेचे हांगासून जेन्ना पळय बाटाबाटी जाली तेन्ना हितून पावले पालीन अडवल पालीन हें देवूळ आसा रवळ गाडी म्हणून तर लोकांक कितें जालां चडशे लोक खंय वयता कितें सांग तांकां ते खबर आहा रवळ गाडी तेंचो देव ग्रामस्थ आमी सगळे ग्रामस्थ नासदोळकार कामत त्याच्यानंतर चारी त्यांचो हो देव खरो म्हणून ते मागीर चडशे खंय वयता ते सगळे प्रोग्राम जाता त्यांचं कितें पण आमी मूळ हे हांगासून ते शांतादुर्गा आनी कितें अशें 3-4 देवस्थानां मागीर थंयसर ती स्थानीक जाली कित्याक हांगासून बाटाबाटीच्या टायमार रातोरात पळ येता म्हणजे अशें जालां हेची हें पण देवस्थाना बाबतींत जर सांगशीत ना तुका जर सारको तुज्या भयंकर उलो मारलो काय ना तो तुका अवश्य खंय तरी तुका समाधान करून दिता इतक्या 100%. तूं फक्त मना पासून सगळी तेजी सेवा करपाची आनी उलोच मारपाचो फक्त बाबा आज आपूण संकटान आहा आनी कितें जालां कितें एक्सिडंट जाला आनी कितें जावं कितें घडलां पळय तें पण तुज्या 100% तुका तुज्या मनाचें समाधान पोर्तुगेज काळातले जसे तुम्ही म्हटले की त्यांच्यानी जेन्ना हे देवस्थानाची विल्हेवाट लायलेली आणि मागीर ते हांगासरल्यान गेल्ले त्या टायमाचे अस्तित्व जे खांबे वगैरे त्यांची मूर्त्यो वगैरे अजून अशे सापडले तुमकां आतां कशें आमकां भंय दिसता खाली खांबे मेवल्या पण आमी ते आर्किओलॉजीक बीन हाडून लागले खूब वर्सां पयलीं दाखयलें मागीर फाटल्या दिसांनी येवन गेले म्हळ्यार कशें आसताना आमी प्रसाद जेन्ना घेतलो पळय तेन्ना आमकां हांगासर आनी कांयच करूंक ना आसा तशेंच दवरपाचें आमी हे मातशें ब्युटिफिकेशन सारकें करूंक शकताले सायडीक तुमचें सगळें करून जाल्यार आमचे प्रसाद 2 फावटी प्रसाद केले 2 फावटी प्रसाद त्या टायमार असले तशें अजून मेरेन आसा आमी काय करता आमी फेन्सिंग केलां आनी हें मातशें नितळ करता बेर बीन ते दिसोंक जाय लोकांक दिसाचें सगळें सारकें क्लियर दिसता फक्त हांगासर ते तेन्नाच्यान तुमी हे जे होमवर्क जे आसा हे होळयेच्या दिसांनी पेटयता कितें होळयेचे होळी फक्त ह्याच दिसांनी जाय आतां आमी कितें करता हें जालें आतां आयज जालें की आमी आख्या वाड्यार भोंवता 7व्या दिसा आमची मागीर धुळवट जाता आमी वाड्यार भोंवता आमकां आनी बऱ्या प्रमाणे आमकां लोक प्रतिसाद दिता आनी बरो म्हणजे बरो उदक हें जाता एमावंट बीन बरो जाता तो आमकां बाकी कामाक युटिलायज करूंक मेळटा न्हय येस आमी आख्खे सगळे भुरगे वाड्यावयले एकटे जाता सगळे वाड्यावयले भुरगे बऱ्या प्रमाणे साथ दितात आनी लोक आमच्या रोमटाक आख्खे साईनगर आसलेले अंदोना नासनोळा सगळे रवळ गाडीचे रोमाट येतले आपल्या घरान दारान म्हणून रावतात मुद्दम रावतात आनी बरगोस जे आमकां बरगोस म्हणजे बरगोसच